लोकशाही जी आसा जिखप किंवा हारप ह्यो दोन गोष्टी ठरलेल्या आसा. म्हणजे आमी एका नाण्याचे दोन बाजू म्हणून खंय तरी चुकलें म्हणून विजय खंय तरी हुकलो आनी ते लोकांचो जो काही हे आसा निर्णय आसा तो आमी मान्य करूंक जायो. जी कारणां आसात कित्याक हरल्या पेक्षा इतले सीट कमी आयले हें म्हत्वाचें कारण आसा आनी त्यामुळे आमी खंय कमी पडले हाचो विचार आतां बसल्या नंतर जातलो आनी ताचे निश्चितपणे उपाय सोदले गेले वतले. खंय आमच्यो चुको जाल्यो खंय भारतीय जनता पक्ष हें जालो तरी ही जी हार आसा ही पक्षाची हार आसा, संघटनेची हार आसा. तातूंत आमी प्रधानमंत्रीची हार किंवा अशें जें कितें येयलां तें बरोबर न्ही. कारण प्रधानमंत्री किंवा अन्य जे व्यक्ती ते सपोर्ट करपाक वतात मंत्री किंवा प्रधानमंत्री वयता किंवा पक्षाचे वयर पदाचेर आशिल्ले लोक वतात हें कर्तव्य म्हणून सगळे कडेन वता. We have to respect the people's mandate. I'll repeat, this is a democracy. One party need not rule in all states. Who says that? Is there a rule that BJP has to win in all the states? Some other people have won. We have to respect the mandate of the people. So, Bihar decided. But that has no correlation to Goa. They cannot do Biharization of Goa. Goa is different, Bihar is different. You see, 29 states have. 6 union territories have. किती वाईट आहात तिथून? प्रत्येक राज्यान सिच्युएशन वेगळी असता. There are different issues. There are different factors. I am not direct link. I didn't go for campaigning. There might be different reasons, but you cannot come to a conclusion that Prime Minister Modi is not popular. It cannot be a conclusion that way. You can interpret it that way if you want to, but it cannot be correct. बिहारात आमी सगळे नेत्यांनी आमच्या केंद्रीय नेत्यांनी आमचो पराभव मान्य केल्लो आसा आनी आमी तो मान्य केला. कारण लालू प्रसाद आनी नितीश कुमाराची जेन्ना युती जाली तेन्नाच कळून आयलें. कारण खरें म्हणजे हे डिविजन जावन गेल्ले राजकारणा भितर तशें नासता. जो जिखलो तो जिखलो, जड तरची खबर नासता. कारण आमकां सगळ्यांत चड वोटींग पळय जे पर्संटेज वायज जाला ते भारतीय जनता पक्षाक जाल्लो. आतां वेगळे वेगळे तर सगळे पार्टी लढलेल्यो जाल्यार निश्चितपणे भारतीय जनता पक्षाची मेजॉरिटी आज आमकां दिसतली आशिल्ली.